हॅलो एवरीवन अँड वेलकम बॅक अगेन. सो साडयेर पळयतकूच तुमकां कळटा की म्हाज्या घरान आयज कितें तरी सण आसात म्हणून. येस, सारकी वळखली तुमी. आनी आयज आसा लास्टाचो ब्रेस्तार, म्हटल्यार मार्गशीर्स म्हयन्याचो चवथो ब्रेस्तार आसा. आनी आयज उद्यापन विधी बीन सगळी परोवपार पंचोप्रचार बीन सगळी सारकी वेवस्थीत जावंक जायी. ताका लागून सगळी घराची बीन न्हू साफसफाई करून घेतलेली आदल्या रातीकूच. आनी तोरण बीन सगळें धुवून घातलेलें तें हांव आतां सकाळीं लायता. आनी बसून आयज बरी सुरेख सादी सिंपल नाजूकशी रांगोळी घातली. सो आपल्या घरात सूख शांती समृद्धी आणि महालक्ष्मीची कृपा आसूंकूच जायी. वरसभर बऱ्या भशेन आमचो हो सण साजरा करूंक जावो म्हणून आमी बायलां न्हू हो ब्रेस्तार पुंजता. मार्गशीर्स म्हयन्याचो फर्स्ट ब्रेस्तार येता तेन्ना आमची महालक्ष्मीची गुरुवार स्टार्ट जाता आनी चवथ्या ब्रेस्ताराक उद्यापन विधी आसता. केन्ना केन्ना वर्सांतल्यान 5 ब्रेस्तारूय येता आनी केन्ना केन्ना 4. तेन्ना न्हू 18 डिसेंबर 2025 शेवटचो गुरुवार येयलो आनी तेकाच लागून आयज हांव हो व्लॉग तुमच्या बरोबर शेअर करता आयजच्या दिसाकूच. सो आयज न्हू गायज म्हाका उद्यापन विधी जी आसा ती बऱ्या भशेन आनी न चुकता कितेंच न चुकता बऱ्या भशेन पार पाडूंक जाय. आनी जर कितें चूक जाली जाल्यार देवा कडेन माफी ती मागोंकूच जाय. ह्या व्हिडिओन न्हू म्हाका जितली नॉलेज आसा ती हांवें तुमकां दाखोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. आनी सपोज व्हिडिओ तुमकां लायक जालो देन प्लीज लायक करा आनी सबस्क्रायब करा अँड यू कॅन शेअर ऑल्सो सो डॅट आमच्या गोवान अँड महाराष्ट्रान हे कितें आमी आतां सण साजरा करता तो जास्तीत जास्त सगळ्या लोकांक पावनी आनी व्हिडिओ पळोवन खंय तरी सगळ्यांची सूख समाधान समृद्धी बऱ्या भशेन जावनी. यंदाच्या वर्साक म्हटल्यार 2025 18 डिसेंबर आयजच्या दिसाक उद्यापन विधी येयल्ली आसा. सो तीच हांव आयज तुमच्या बरोबर शेअर करता. घरच्या बायलांनी सकाळीं उठोन पहाटे सकाळीं उठपाचें जाता तितले बेगीन आनी सकाळीं उठ्ठकूच आंघोळ करून घेवपाची म्हटल्यार न्हावन घेवपाचें आनी न्हावता आसतना तितून गोमूत्र आनी हळद घालून न्हावन घेवपाचें. न्हाता आसतना हें लक्षांत दवरा की घरांतली लादी बीन पुसूंक जायना. अशें म्हणटात की हे दिसा जेन्ना आमी पुसता किंवा माथ्या वयल्यान न्हावता तर आमचे विवाहीत जो आमचो मॅरीड लायफ आसा तेतून कितें ना कितें प्रॉब्लम्स येता. सो जाता तितले शक्यतो हे सगळें टाळूंक जाय आनी आदल्या दिसाक बुधवार बीन आसता त्या आदल्या दिसाच्या रातीक जाय जाल्यार पुसून घेवप. आयच्या दिसार ज्या जाग्यार तुमी मांडणी करतली लक्ष्मी मातेची तो जागो फक्त तुमी वल्या कापडान पुसून घेवं येता आनी त्या जाग्यार गोमूत्र शिपडून मांडणी करूंक जाय. हे दिसाक बरे ते कपडे घालपाचे जाता तितले टाळूंक जाय की पिंके कपडे घालूंक जायना आनी काळे वस्त्राचे कपडे आपल्या आंगार चडोवंक जायना. हे दिसाक न्हू जाता तितले लाल रंगाचे कपडे ना जाल्यार हिरव्या रंगाची साडी किंवा चुडीदार बीन तुमी घालून ही पंचोपचार पुजा करूंक शकता. कितें आमकां सांगपाची गरज ना बायलांक बट जाता तितले न्हू केन्नाय आमी खंयचीय पुजा करता आसतना जेन्ना आमच्या घरान एक खंयचो सण येयलो आनी पुजा करता आसतना जाता तितली साडी बीन न्हेसा आनी पिवळा रंग म्हटल्यार खूब शुभ कार्यक आसा. म्हटल्यार खंयची नायटी घालून किंवा वेस्टर्न ड्रेस बीन घालून ही पुजा करूंक जायना. म्हटल्यार साज श्रिंगार बीन करून न्हू तुमी ही पुजा मांडणी करूं येता. ही मांडणी करता आसतना फक्त लक्ष्मी मातेचें नांव घेवन तुमी फुडली सुरवात करूंक शकता. घरान भांडणी आनी वाद विवाद बीन करूंक जायना. कितेंय बारीकश्यो गोश्टीक लागून फक्त ते टाळूंक जाय. चड कितें गजाल बीन वाडोवंक जायना आनी जाता तितले आपल्या मनाक शांत आनी समाधान दवरूंक जाय. सगळ्यांत इम्पॉर्टंट गजाल म्हटल्यार हे दिसाक कितें नॉनवेज बीन खावंक जायना आनी म्हणटात की खंयच्या स्त्रिया बाबतींत न्हू आमी खंयचे अपशब्द यूज करूंक जायना किंवा तेंचो अपमान करूंक जायना बिकॉज आमकां खबर नासता की खंयच्या रुपान श्री माता लक्ष्मी आमच्या घरान प्रवेश करूंक शकता. अशें हे हांव म्हणना बट हे कथेनूय बरयल्लें आसा की श्री माता लक्ष्मी न्हू एक म्हातारेचें रूप घेवन राणीच्या दरबारान वयता आनी थंय जी ताजी इन्सल्ट जाता म्हटल्यार ती खूब शिरजोड करता तिच्या बरोबर आनी थंयच माता लक्ष्मीक वायट दिसता आनी कोप जाता तिजो. पॉयंट्स आसा जे म्हाका म्हटल्यार नॉलेजेबल अशें दिसता तुमच्या बरोबर शेअर करपाक. उद्यापनाच्या दिवशीक न्हू पयशांचो वेव्हार करूंक जायना. कोणाक पयशे दिवंक जायना किंवा बेश्टे कोणा कडल्यान पयशे मागोंक जायना म्हटल्यार रीण बीन बेश्टे घेवंक जायना. देन सपोज शेजारी तांदूळ दूद दही ताक बीन मागोंक येता आमी कितें म्हणटा शेजार म्हणून आमी शेजार धर्म पाळटा तांकां कितेंय दिता बट त्या टायमार हे दिसाक दिवंक जायना. अशें म्हणटात की ही जी आमचे वस्तू आसता कडधान्य बीन आसता ते आमची घरची लक्ष्मीच आसता आनी ती दुसऱ्यांक त्या दिसाक दान करूंक जायना. सायड बाय सायड गायज तुमी पळोवंक शकता म्हाजो मॉर्निंग रुटीनूय चालू आसा जो सद्दां तुमच्या बरोबर हांव शेअर करता आनी आयज ब्रेस्तार आसल्या कारणान खूब म्हटल्यार बरें आनी इतलें घर म्हाजें प्रसन्न जाल्लें आसा. सकाळीं धूप दाखयलो लक्ष्मी मातेचे सॉंग्स आयकात तुमी त्या दिसाक आनी साईबाबाचो व्रतूय हांव सायड बाय सायड म्हाजो चालू आसा. हो म्हाजो तिसरो व्रत आसा बिकॉज पयलो म्हाका मेळोंक ना सो तो एक स्कीप जालो म्हाजो. सो हो साईबाबाचो तिसरो व्रत आनी अशें हे 9 गुरुवारूय म्हाका साईबाबाचे पाळूंक जाय. उद्यापनाचो मेन
इम्पॉर्टंट पॉयंट म्हटल्यार हे दिसाक 5 सवाशिणां किंवा 5 कुमारिका आपोवन तुमी तेंची ओटी भरोवंक शकता आनी हीच उद्यापनाची विधी आसा. जेन्ना बीन बायलां आमच्या घरान येता तेन्ना एक म्हटल्यार बसून आमी खबरी बीन करता, बट ते खबरी करता आसतना एकमेकाचें वायट उलोवंक जायना आनी अपशब्द यूज करूंक जायना. म्हटल्यार हेंच म्हणपाचें आसा की लक्ष्मी खंयच्या रुपान आमच्या घरान प्रवेश करतली ती आमकां खबर नासता. सो तेका लागून जाता तितली ही शक्यता टाळोवंक जायी आनी बरेंच कितें उलोवंक जाय, कोणाचें वायट उलोवंक जायना आनी वायट चिंतूंकूय जायना. आनी हे दिसाक फक्त श्री लक्ष्मी देवी नमा म्हणून मनांतल्या मनान तिजेच उपचार आपल्या तोंडान येवंक जाय. सो आयच्या दिसाक जेन्ना आमच्या घरान सवाशिणां येतलीं तेंकां हळद पिजर लावन कितें तरी गोड हातीन घालून तीर्थ किंवा प्रसाद दिवन आनी तेंची खणां नारलान ओटी भरून तेंकां गजरोय दिवंक येता. गजऱ्याच्या येवजी तुमी ब्लावज पिसूय दिवं येता, बट शक्यतो न्हू प्लास्टीक वस्तू वापरूं नाकात. प्लास्टीक वस्तून ओटी बीन भरूंक जायना आनी इन रिटर्न तांकां प्लास्टीक वस्तू दिवंक जायना. सो वस्तू अशी दिवंक जायी जी शुभ आसूंक जायी आनी सौभाग्य प्रमाणे आपली आसूंक जायी. लायक गजरा, ब्लावज पीस, कांकणां हे बीन दिवं येता. कांकणां शक्यतो दिना, बट गजरा, ब्लावज पीस, खणां नारलान ओटी भरली 5 सवाशिणींची म्हटल्यार ही उद्यापन विधी आमची समाप्त. तांची ही कन्फ्युजन आसा की कोणीय सपोज आमंत्रण दिलें आमकां की आपल्या घरान उपाशी राव आनी आपल्या घरान जेवणाक यो म्हणून, अशें चिंतोंक जायना की म्हाजी पुण्याई तेंच्या घरान वयतली किंवा म्हाजी जी आयजची ब्रेस्ताराची मेहनत आसा ती तांकां लागतली, बट तसलें चिंतोंक जायना. आपली सपोज सवाशिणेचो आपणाक मान दिल्लो आसा, सौभाग्य आपल्या दारार येयल्लो आसा जाल्यार तुमी तुमचो व्रत तेंच्या घरान किंवा उपवास तुमी सोडूंक शकता. हितून कांयच प्रॉब्लम ना. रातच्या टायमार आपल्या फॅमिली बर बसून बरें वांगडीन जेवपाचें आनी जेवन जाल्या नंतर रातभर हें पळोवपाचें की देवा फुडेन जो दिवो आसा तो रातभर पेटोवन उरोवंक जावो आनी सकाळीं उठ्ठकूच बरी न्हावन बीन देवाची क्षमा मागपाची, तांदूळ इल्ले हातीन घेवन म्हणपाचें की लक्ष्मी माते ही पुजा विधी करता आसतना जें कितें म्हाज्या कडल्यान चूक मूक जालें, वयर सकयल जालें ती माफ करून घे आनी म्हाजी पुजा मान्यता करून घे. आनी ते तांदूळ श्री लक्ष्मी मातेच्यार उडोवपाचे, कळस मातसो हलोवपाचो एन्ड देन मातशें तकलेक लावपाचो कळस आनी तेतूंतलें उदक सगळ्याभर घरभर शिपडोवपाचें आनी आंब्याचे ताळजे दाहाळे जे आसा न्हू ते 4 ठिकाणी सगळ्याभर दवरपाचे घरान आनी हे जे उदक आसा ते तुळशीत, विहिरीत किंवा नदीत व्हरून वतपाचें आनी तेतूंतलो नाणो जो आसा तो आपल्या तिजोरीत दवरपाचो आनी वर्सान वर्स तोच नाणो आमी लक्ष्मी ब्रेस्तार पुंजता आसतना वापरपाचो. सो असो साद्या सरळ सोंप्या रितीन म्हाजो ब्रेस्तार जालो. सो फाल्यां मेळया परतून एका न्यू ब्लॉगान. टील देन बाय, सी यू ऑल, टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.